आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सुर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. प्रितीच्या न्हू आयच्या नोवेनाचो विशय कुर्साचेर नदर मारूंक कुटुंबीक जिवीत जियोवया. आमी सगळीं कुटुंबान जल्मताव वाडटाव आनी कुटुंबांतल्यानूच बापाशी पत्तताव. जेजूय जुजे आनी मारियाच्या कुटुंबान जियेलो. कुटुंबान जियेतना वेगवेगळे तरेन कुरीस आमच्या जिवितान उपसादता. पिडेचे, दुर्बलकायेचे, भावनाचे, जबाबदारीचे आदी. ह्या कुर्सा वरवीं देव आमकां कुरपेन आनी काळजीदारपणान भरता. नाजारेताच्या पवित्र कुटुंबान आपल्या कुटुंबीक जिविताचो कुरीस आपणायलो आनी जैताची वाट ती चोल्ली. हे तरेन देवाची कुशी ताणें केली. तांची देख आमी आपणावया. देवाक शिणोना जावंक पूण भावार्थान आनी बरवशान आमचे कुरीस आपणावंक देवाचें बोल आमकां मागुया. आयच्या ह्या मिसांत आमी मागताव थँक्स गिवींग ऑन बर्थडे ऑफ कॅलब नेविस, थँक्स गिवींग बाय मिनिनो मास्करेनस, गुड हेल्थ ऑफ तेरेसा फेर्नांडीस, थँक्स गिवींग बाय एडगा आनी क्लेस्फिना फेराव, गुड हेल्थ एंड सक्सेस टू शेरिटन मागालेंश, personal intention of Lawrence Ribeiro, good health and thanksgiving by Joseph and Milena Azevedo and family, thanksgiving and good health by Zane Dias, thanksgiving by McLeod and Fonia Pereira and family, thanksgiving Chisel, Yvonne and Daniel Fernandez. तांचे सगळे इंतेसां बसोत आमी आमी सांत मागतले. बाबा बुडनायचो विशय आमकां कुर्साचेर नदर मारून आमचे कुटुंबीक जिवी देवाक जाय ते पोरमणे जिवंक देव आमकां आपयता. सोणेकलो आमी स्वर्गांत पडूंक ना. आमी सगळीं एका कुटुंबांत जल्मल्या. ह्या कुटुंबांत आमी वाडटाव शिकताव. ह्या कुटुंबांत जाय ते बरेपण आमी अणभवता. आज जण एकलो ह्या कुटुंबाचे वांगडी हांगासर ह्या मिसांत वांटो आमी घेवंक हाजीर जाले आसतना आमचे कुटुंब देवाक जाय ते भाशेन आमी चलोवं. ह्या मिसाच्या बोलिदानान आमकां जण एकल्याक देवाची कृपा आनी बळ आमी मागून घेवया. आनीक जाय ते पावटी कडेक देवाक आमच्या कुटुंबाचो माज करचे सुवातेर अदीक करून कठिनायेच्या वेळार अवघड्याच्या वेळार आमच्या कुटुंबाचो बावाट कडेक हालतो दोलतो जाला. ह्या संवसाराच्या दास्तीक गोडेक बुलोवन आमचे कुटुंब गोडेक आज तुटूंक गोडेक पावल्यात. ह्या वेळार सगल्या आमच्या पातकांचो घालतीकायेन ह्या वेळार आमी उगडास करुया. आनी आमच्या पातकांची दूख धरून देवा लागीं बोगसोने मागून म्हणुया. सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवंक सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवान विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता.
सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक आमेन. Somea, somea, kakluto. Somea, somea, kakluto. Krista, Krista, kakluto. Krista, Krista, kakluto. Somea, somea, kakluto. Somea, somea, kakluto. Somea, somea, kakluto. प्रार्थुया ओकेपणान आमच्या सोण एकल्याच्या कासकी ते स्वापासोत ह्या मिसांत मागुय. सर्व पदवीदार आनी सासनाच्या देवा आमच्या असोकतायेचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी तुजो पदवीदार उजवो हात विस्तारून आमकां राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जी येता राचोड चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. जोशुएच्या पुस्तका वेले वाचप. जोशुएन इस्रायलाच्या सगळ्या कुळांक सिकेम गांवांत एकठांय केली. उपरांत ताणें जाणट्यांक, फुडाऱ्यांक, निधीदारांक आनी इस्रायलाच्या धर्मशास्त्र्यांक आपयले आनी ते देवा मुखार आयले. तेन्ना जोशुएन सगळे पोरजेक म्हणलें, सोरेस्पराची सेवा करूंक तुमी तयार नात जाल्यार कोणाची करतल्यात तें आयजूच विचून काडात. नदीचे पलतडी तुमच्या पुर्वजांनी सेवा केल्ली त्या देवांची वो आतां तुमी जियेतात त्या देसांतल्या अमोरितांच्या देवांची. पूण हांव आनी म्हजें कुटूंब सोरेस्पराची सेवा करतले. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. तुका विस्वाशी रावूंक तूंच म्हाका वाट दाखय सर्वेस्परा. अनेकदां म्हणुया. तुका विस्वाशी रावूंक तूंच म्हाका वाट दाखय सर्वेस्परा. म्हजें मागणें तूं आयक सायबा. म्हज्या उल्याक जाप दी देवा. पळय कितलो हांव दोळडिरो. विस्वाशी हांव चाकोर तुजो. तुजेर सायबा पातयेवन रावता. जीव राख म्हजो म्हाका निवार. जबाब. तुका विस्वाशी रावूंक तूंच म्हाका वाट दाखय सर्वेस्परा. तुजे बोगोर ना देव म्हाका. म्हजी तूं कोर दया सायबा. दीसभर तुकाच उलो मारता. काळजाक म्हज्या संतोश तूं दी. ओतमो म्हजो तुजे मुखार विस्वास दवरून घालता सायबा. जबाब. तुका विस्वाशी रावूंक तूंच म्हाका वाट दाखय सर्वेस्परा. कितलो म्हूण तूं दुलोप सायबा. कोणूय उलो मारीत जाल्यार माये मोगान ताका पावताय. म्हज्या मागण्याक कान दी सायबा. उलो म्हज्या विनोतीचो आयकून तूं घे सर्वेस्परा. जबाब. तुका विस्वाशी रावूंक तूंच म्हाका वाट दाखय सर्वेस्परा. शिव वर्तमानाक उबी रावया. पातक्याचें मरण म्हाका नाका. आपलें जिवीत बदलून ताणें नवें जिवीत जियेल्लें म्हाका जाय म्हणटा सर्वेस्पर.
सुरवेसपूर तुमचे सोवे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. माथेवा पोरमोणे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून कोण स्वर्गा राज्यांत भितर सरोचो ना, पूण स्वर्गार आसतल्या म्हज्या बापाची कुशी करता तोच स्वर्गीच्या राज्यांत भितर सरतलो. देखून ही म्हजीं उतरां आयकता आनी ताचे पोरमोणे चलता तो आपलें घर कोडपार बांदलेल्या एका शाण्या मनशा सारको. पावस पडलो, हांव रायलें, वादळ येवन त्या घरार मारलें, तरी तें मोडलें ना, कित्याक तें कोडपार बांदलोलें. पूण ही म्हजीं उतरां आयकून तांचे पोरमोणे चलना तो आपलें घर रेंवेर बांदलेल्या एका पिसाट मनशा सारको. पावस पडलो, हांव रायलें, वादळ येवन त्या घरार मारलें आनी तें मोडलें, आनी कशें म्हूण तें कोसळून पडलें. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वाकाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणो, शुभ वर्तमानान आमकां एक घोटणी मेळटा, ती म्हणल्यार एका दिसाक जेजू वेता आसतना तो एका आंजिराच्या झाडाक पळयता. पूण ह्या आंजिराच्या झाडाक आंजीर जावंक नासली आनी जेजू त्या आंजिराच्या झाडाक एके भाशेन तो शीण एके भाशेन करता, ताची शिराप तो घालता आनी दुसऱ्या दिसा येत जाल्यार तें सुकून पडलेलें. बाबा भयणो, एका झाडाचो वावर काम हेतू म्हणल्यार फळां दिवंक, फुलां दिवंक, कोणेक प्राण वायू दिवंक आनी एक सवण्याक आनी दुसऱ्या मोनजातीक भिराड दिवंक. आमी कोणेक जायते फावटी वेगवेगळे तरेचीं झाडां पळयता आनी बाबा भयणो, झाडां उत्पन्न करूंक एक स्पेशल टॅक्नीक आहा, ती म्हणल्यार आमी ताका म्हणटा बॉन्साय. जायत्या झाडांनी कोणेक तुमी पळयलां आसतलें. ही बॉन्साय म्हणल्यार एक व्हड आंब्याचें झाड हांवें धाकटुलें करून दवरूंक जाता. तें 10 वर्सां, 20 वर्सां, 50 वर्सां तें झाड तशेंच बाबा भयणो उरता. ताका धाकटुलीं पानां, धाकटुल्यो खांद्यो ताका येतात. पूण बाबा भयणो, हाची टॅक्नीक कितें काय? येदें व्हडलें झाड धाकटुलें दवरूंक हाची टॅक्नीक म्हणल्यार जें मुख्य मूळ ह्या झाडाचें आसता तें ल्हान आसतना तें कातरून उडयतात. झाड वाडटा खरें, पूण खरी वाड ह्या झाडाची जायना. दुसरी पाळां आहा ताच्या आदारान हें झाड वावरूंक प्रयत्न करता, हें झाड जिवंक प्रयत्न करता. आनी ह्याच खातीर बाबा भयणो, ह्या झाडाची पानां धाकटुलीं, ताका फुलां येयलीं जाल्यार तिवूय धाकटुलीं, उकडें फळां येयत जाल्यारूय तीं बाबा भयणो खावंक नजो तसलीं हीं फळां. तर बाबा भयणो, आयच्या दिसाक जेन्ना आमी कुटुंबाचेर आमी नियाळ करता आसतना जायते फावटी असले बॉन्साय कुटुंब कोडेक आमकांय दिसून येतात. 4 वण्टी मदें 4 गोडेक मनशां आहात, पूण त्या गोडेक घरांत कुटुंब गोडेक ना. त्या घरांत सगलीं जियेतात खरी, पूण त्या घरांत गोडेक कुटुंबाचें मोन गोडेक ना. त्या कुटुंबान गोडेक कुटुंबाची मुल्यां आनी तत्वां गोडेक ना. त्या घरांत गोडेक भोगसणे, मोग, शांती गोडेक ना. तें कुटुंब गोडेक फकत एक नांवाचो कुटुंब गोडेक अशें आमी म्हणूंक जाता, कित्याक त्या घराची बुन्याद हाल्लोली आसा. आज बाबा भयणो, देवाचें उतर आमकां आमच्या कुटुंबाचेर अदीक आनीक अदीक लक्ष घालूंक आपयता. आनी ह्याच बाबतींत आयचें पयलें वाचप जें आमी आयकलां तातूंत आमकां कांय बरो संदेश मेळटा. आतां ह्या वाचपाचो बॅकग्रावंड म्हणल्यार आमी जाणा, मोइजेसान लोकांक इजिप्तांतली भायर काडून तांकां दर्या पार करून तांकां बासायलेल्या देसांत पावयलोली. आनीक आतां मोइजेस मेलो, आतां जोशुआ तांचो फुडारी आसलो आनी जोशुआ आतां जाणटे पिरायेर पावला आनी ते शेकेम म्हणटा त्या सुवातेर ते पावलेले. आतां शेकेम म्हणटा ती सुवात जंय देवान आब्रामा लागीं आपली पयली बासावणी केलेली. ही शेकेम म्हणटा ती सुवात जंय जाकोबान जे आदल्याचे मुर्ती, देवाच्यो तांच्यो मुर्त्यो आहल्यो ताणें पुरोवन थंयसर दवरलेले. तर शेकेम म्हणटा ती सुवात बाबा भयणो, इट इज अ प्लेस ऑफ डिसिजन मेकींग, जंय निर्णय बरे देवाक मानतात ते निर्णय लोकांन घेतलेली ती सुवात. आनी हे सुवातेर जोशुआ लोकांक म्हणटा,
जो लोक आतां भास आयलेलो देसान पावलेलो ताका कांयच कोणाची आडकूड नासली, कोण तांचेर आक्रमण करतलो म्हूण नासलो. सगळे भावा भयणो देवान तांकां भासावन दवरलेले, सगळे देवान तांकां आयतें कशें दिलेलें. आनी कसले परिस्थितींत तांचो भावार्थ आनीक पावट हालतो दोलतो चलता. ते दुसऱ्या लोकांच्या देवाक पळयतात आनी ह्या देवाची पुजा करूंक ते सोदतात. आनी कसल्या वेळार जोशुए तांकां म्हणटा, तुमी कितें करतात तें करात, पूण हांव आनी म्हजो कुटूंब देवाची सेवा करतले. बाबा भयणो, जोशुए पळयात, ही मेक्स अ फॅमिली डिक्लेरेशन. न्हयच फकत तो म्हणटा हांव देवाची सेवा करतलो, पूण हांव आनी म्हजें कुटूंब देवाची सेवा आमी करतले. बाबा भयणो, भावार्थ म्हणटा तो प्रायवेट भावार्थ आसूंक जायना. देर इज नो प्रायवेटायजेशन ऑफ फेथ. म्हणल्यार हांव मागणें करता, म्हज्या कुटुंबाचे वांगडी मागणें करिनात, अशें भाव भयणो जावंक जायना. कितल्या भावा भयणींनी अदीक करून आवयांनी म्हाका जायते फावटी सांगलें, फादर आमी तेच करूंक सुरू करता थंयच गो घरांतलो भायर सरून वेता. हांव एकलीच तेर्स करता, भुरगीं कडेक रुमां आतां ती मोबायलाचेर. हांव मिसाक वचूंक प्रयत्न करता आयताराची, पूण म्हजीं भुरगीं येवंक सोदिनात. दुसरे वाटेन बाबूनो, भुरग्यांनी म्हाका सांगलां, फादर आमी तेर्स करतात, पूण आवय बापूय तेर्स करूंक सोदिना. हे भाशेन बाबूनो, आमी म्हणूंक जायना की हांव बरो, हांव भावार्थान उपकोंड, पूण म्हज्या कुटुंबाची वांगडी न्हय. कित्याक बाबूनो, देख घेवया जाक्योवाची. जेन्ना जेजू ताचें जिवीत बदलूंक सोदता, जेजू म्हणटा, जाक्यो देंवून ये, म्हाका आज तुमगेर वचूंक जाय. थंयसरूच झाडाचेर ताणें ताचें जिवीत बदलूंक जातालें. पूण जेजू जेन्ना ताच्या घरा वेता, जेजू ताका म्हणटा, आज ह्या घराक तारण आयलें. न्हयच फकत जाक्योवाक, पूण जाक्योवाक आनी ताच्या कुटुंबाक आज तारण मेळ्ळें. तर भाव भयणो, आज आमकां हें पयलें वाचप उगडास करता की फेथ इज रिलेशनल. संबंदीक आमचो भावार्थ. आमी एकल्याच्यान भावार्थ जिवंक जायना. भावार्थ जियेतात, आख्ख्या कुटुंबान भावार्थ जिवंक गरजेचें. दुसरे सुवातेर आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां 2 घरांची खबर मेळटा. एक घर कोडपार बांदलेलें घर आनी दुसरें घर रेंवेर बांदलेलें घर. एका दिसाक वादळ मोड, तुफान ह्या घराचेर पडटा, दोनूय घरांचेर पडटा. पूण अखंड बुनयादेर बांदलेलें घर उरता आनी न्हय तें बेश्टे जमनीर बांदलेलें घर. मनीस नदरेन भाव भयणो, ह्या वाचपाचेर आमी नदर म्हणल्यार म्हणटले, हें घर कित्याक लागून मोडलें. हें घर मोडलें कित्याक ताचेर वादळ आयलें, तुफान आयलें, आवर आयलें आनी ह्याच खातीर हें घर मोडलें. पूण भाव भयणो, जेजू आमकां म्हणटा, हें घर मोडूंक ताचें मेन रिजन म्हणल्यार तें घराची बुनयाद. भाव भयणो, आमच्या घरांत, आमच्या कुटुंबांत कडेक जायते असली वादळ मोळा तुफान येतात. कडेक आर्थीक परिस्थितीक लागून, कडेक कोण बरो ना जाता, कोणा कडेक दुयेंस जाता, कोणा कडेक आनी कसली गरज पडटा, आनी भाशेन जायती वादळां कडेक येतात. आनी जायते फावटी आमी ह्या असल्या वस्तूंक गुन्यांवकार करता. हें मरण आयलें देखून म्हजो कुटूंब दोशी जालो, ही परिस्थिती जाली देखून म्हज्या कुटुंबाचो हाल हे भाशेन जालो, ही वस्त जाली देखून आमी आज हे दोशेर पावले. पूण बाबा भयणो, जायते फावटी हाचे मूळ आमी विसरता. म्हजो कुटूंब कित्याक हाल्लो, हे परिस्थितीक लागून न्हय. म्हजो कुटूंब आज हे दोशेर कित्याक पावलो, ही वस्त जाली म्हूण न्हय. म्हजो कुटूंब हे बेजार पावलो कित्याक हांवें म्हजो कुटूंब गोट कोडपाचेर बांदूंक दवरूंक प्रयत्न करूंक ना देखून. आज बाबून जेजू आमच्या घराची बुनयाद, आमच्या कुटुंबाची बुनयाद कित्याचेर बांदलेली आहा हाचेर नियाळ करूंक आपयता. तिसरे सुवातेर बाबून आयचो विशय आमकां कुर्साचेर नदर मारून आमचें कुटूंब बोलवंत अखंड करूंक आमकां आपयता. बाबून खंयसर हांवें वाचलेलें एके सुवातेर, हांगा न्हय तें भायल्या देशांत, जेन्ना एक अकोला न्हवरो ती लग्न जाता तेन्ना, जेन्ना तांचें रेस्पेराचें मीस जाता, तांचो याद खंय तांकां एक गिफ्ट कसो, एक कुर्साची इमाज दिता. जेन्ना तांकां लग्न करता, तांच्या लग्नाचेर तांच्या मुदयांचेर आशिर्वाद घालता, तांकां एकवट आयता तेन्ना तांच्या हातांत कोण एक कुरीस घालता आनी खंय ही भावा भयणां हो कुरीस आपल्या बेडरुमांत खंय ती दवरतात. कित्याक भावा भयणो कुरीस दिवंक जाय काय?
कित्याक हो कुरीस आमकां खालतिकाय शिकयता, हो कुरीस आमकां बोगसणें शिकयता, हो कुरीस आमकां आमकांच ना म्हणूंक शिकयता, हो कुरीस आमकां देवाचेर पातयोंक शिकयता, हो कुरीस बाबूनो आमच्या आवगोड्याचेर जोयत व्हरूंक आमकां आमंत्रण करता. आनी ह्याच खातीर बाबूनो आज आनी किरीत भाशेन आयचो विशय आमकां आमच्या कुटुंबाची बुन्याद एका कुर्साचेर दवरूंक आमकां आपयता. कित्याक जरी तोरचेसून ह्या कुर्सा वयल्यान आपणें जोयत व्हेलें, ह्या कुर्सा वरवीं आमचें तारण केलें, ह्या कुर्साक आमच्या कुटुंबाचो माज जरी तर आमी केल्यार बाबा भयणो आज आमचें कुटुंब देवाक मानतात तसलें जावंक पावतलें. तर बाबून आयच्या दिसाक ह्या विशयाचेर आमचो नियाळ आमी करता तेन्ना आमच्या जिविताक आनी कुटुंबाक आमी कितें संदेश घेवंक जाता काय. पयले सुवातेर बाबून एका दिसाक खंय एक यात्नीक एका कुटुंबाक खंय भेट करूंक तो गेलो. आनी भेट करता आसतना ताणें पळयलें तांची जी ओलोतर आसली थंयसर एक कुर्साची इमाज आसली आनी खंय इमाज वांकडी आसली, क्रुकड आसली. आनी ह्या यात्निकान म्हणलें तुमची इमाज हांव सारकी करूं, ती सारकी स्ट्रेट हांव करूं. आनी खंय ते आवय त्या कुटुंबान रावतल्या घोव बायलान म्हणलें फादर नाका, आमी मुद्दम ती आंकडी दवरल्या. आनी हाचें कारण कितें काय, कित्याक ती म्हणटात आमच्या कुटुंबांत जायत्यो वस्तू येता, जायते वायट घडयेक उपरासता, वयर सकयल जाता, घडयेक आमी रागार जाता, एकामेकांचेर तापता. आनी कसले जेन्ना घडटा आमी ह्या आंकडो जालेल्या कुर्साचेर नदर आमी मारता, आमी पळयता आनी म्हणटा की ह्या वेळार आमचें जिवीत असलें आंकडें जालोलें आहा. आनी त्या वेळार आमी प्रयत्न करता दुसऱ्याक बोगसूं, आमी प्रयत्न करता दुसऱ्याक समजूंक, आमी प्रयत्न करता शांतीन आमचो कुटुंब बांदूंक. दुसरे सुवातेर बाबा भयणो हाच्या ह्या वाचपांत शुभ वर्तमानांत ही वोपार आमी आयकल्या. आनी कशेंच खंय दोगा मनशांनी खंय घर बांदलें, एकल्यान खंय दर्याचे देगेर मोव माती आहा थंयसर घर बांदलें, आनी दुसऱ्यान खंय एका कोडपाचेर घर बांदलें. आनी खंय मोव माती आसलेल्याचें घर खंय रोखडेंच उबें जालें. पूण जो खंय गोट घोडपाचेर बांदतालो तो कोणटा कोणटा म्हणसर जायतो तेंप खंय ताका लागलो. आनी लोक खंय ताका हांसतालो आनी म्हणटालो कित्याक इतले त्रास तूं काडटाय. आनी खंय तेन्ना कोणाचीच ताणें पर्वा करीक ना. पूण खंय मेहनतीन आपलो कुटुंब खंय आपलें घर खंय ताणें बांदलें. आनी एका दिसाक खंय एक पुट्टी आयली आनी कितें घडलें, जें कोडपार बांदलोलें घर त्या मनशाचें उरलें. पूण जें घर खंय रेंवेर बांदलोलें, दर्याचे देगेर बांदलोलें तें खंय व्हांवून गेलें. आनी लोकान खंय ताका विचारलें कशें तुका दिसलें हें घर तुजें कोडपार बांदून. आनी खंय त्या वेळार त्या मनशान जबाब दिलो. ताणें म्हणलें आय डीड नॉट बिल्ड फॉर द सनशायन, आय बिल्ड माय हावज फॉर द स्टॉर्म. आय डीड नॉट बिल्ड माय हावज फॉर द सनशायन बट आय बिल्ड माय हावज फॉर द स्टॉर्म. बाबा भयणो सुखाच्या वेळार जेन्ना सगलें बरें जाता तेन्ना एकठांय रावंक एकदम सोंपें. पूण आज बाबा भयणो अदीक करून आमी आमचें कुटुंब अवघड परिस्थितीक फुडें करूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. आमच्या भुरग्यांक अवघडायो आमी शिकोवंक जाय. एका दिसाक हांव एका कुटुंबाक भेट करूंक गेलो, ब्रादर आसतना. आनी तांच्या घरांत हांव पावलो तेन्ना पळयलो एकलो तांचो भुरगो, धाकटुलो भुरगो, घडीक 4-5 वर्सांचो आहलो, घराक सान्नी मारतालो. दुसरो भुरगो झाडाक उदक घालतालो. आनी जेन्ना हांव ताचे आवय बापाय लागीं उलयतालो तेन्ना आवय बापूय म्हणटाले फादर आमी आमच्या भुरग्यांक ल्हान आसतना ताका वावर करूंक शिकयला. आमच्या घरांत सगल्यांक ड्युटी आहा, कोण घराक सान्न मारता, कोण घडीक उदक घालता, कोण घडीक आयदनां धुता. आनी हे ल्हानपणांतावन आमी तांकां गोश्टी वावर करूंक आमी तांकां शिकयला. आज बाबूनो आमच्या कुटुंबाचेर नदर मारल्या घडयेक जेन्ना एक कितें आंकडे जाले, एक कितें वायट येयलें, आमचो कुटुंब आख्खोच कोसळून पडटा. आमचे भुरगे रोखडीच आतां डिप्रेशनान वेता. आमच्या भुरग्यां लागीं कोश्ट म्हणटा ते आतां बाबूनो सुसूंक घडयेक तांकां तितलें बळ घडयेक आसना. एक वादळ येयलें आनी आमचो कुटुंब आख्खोच कोसळून घडयेक पडटा. आनी हाचें कारण कितें काय, वी बिल्ड फॉर द सनशायन एंड नॉट फॉर द स्टॉर्म. आज बाबूनो कोश्टांतल्यान वयर सरूंक आमी शिकूंक गरजेचें. आनीक निमणे सुवातेर ही खंय जाणटी जोडपी आसली आनीक ही खंय जाणटी वस्तुरी आपल्या आंतरुणार पडलेल्या खंय घोवाची सेवा ती करताली. ताका उबारताली, ताका जेवण खंय दिताली, ताका भोंवूंक खंय व्हरताली.
आनी खंय एका दिसा कोण तांकां भेट करूंक आयलो तेन्ना खंय ताणें ताका विचारलें हाव कॅन यू कॅरी युअर हजबंड लायक दीस इतलो जोड तो कशे भाशेन तूं ताका तुज्यांनी ताची सेवा करूंक जाता आनी खंय वस्तुरेन जबाब दिलो लव कॅरीज वॉट स्ट्रेंथ कॅनॉट मोग उखलता जे मनशाच्या बोळान उखलूंक जायना आज बाबूनो आमकां आमच्या बोळावून अदीक देवाच्या मोगाची आमच्या कुटुंबान गरज कित्याक मोगाशान करूंक नजो तसलें बाबा भयणो कांयच ना आज होच खुरीस आमकां देवाचो मोग आमचे मुखार दवरता जाल्यार हो मोग आमच्या कुटुंबात जिवंक देवाचो आदार आनी बोळ ह्या मिसाच्या बलिदान ह्या आल्तारार उंड्या सोर पेतल्या जेजू लागीं आमकां मागून घेवया भाव भयणीनो एक कळोवणी मागतां वॅगनकार GA07K8378 ताणें आपली कार मातशी कुशीन काडची कित्याक आमकां मातशें अर्जंट आसा GA07K8378 थँक्यू सुकली उबी रावया आनी के वेळार काय आमच्यो गोरजो आमच्या सुर्गीच्या बापाक आमी उबारुया आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपलो कौलीक वावर फुडें व्हरतना आपल्या कौलीक भेटे वरवीं तशेंच शिकवणे वरवीं दर कुटुंबाक तांचे कुटुंब आपणावन जिवंक आदार दिवंक बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपली जोडटी चलयतना सदांच गरजेक सांपडलेल्या कुटुंबाचो अदीक हुस्को धरूंक आनी कुटुंबा आड सगळे निर्णय फाटीं घेवंक बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका दर एका क्रिस्ती कुटुंबान जियेतोल्या मनशान आपली कुटुंबी जबाबदारी वळखून घेवन आपलो घराबो नाजारेताच्या पवित्र कुटुंबा सारको करूंक वावरूंक आनी बागयोंतपणी जिवंक बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका आमी जोणेकल्यान आमचे कुटुंब मागण्याचे देवाचे भिरांतीन चलतले आनी भावार्थान बोल्लोले करूंक देवाच्या मोगाक गोवाय दिवंक आनी दर कुटुंबाक बरी देख जावंक बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका सुर्गीच्या बोधाला काकलूच सर बापा काय आमच्यो गोरजो आनी आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यात ताची तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी कुर्साचेर नदर मारून आमचे कुटुंब तुका मानता तसले करूंक तुजे कृपेन जाणवायन आमकां बोर क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं बेटोनेक आमी गीत घेतलें C14 पेज नंबर 34 C14 पेज नंबर 34 आमची
म्हज्या बाबा भुरणे म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्व पदवेता देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनीक मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या सर्वेस्वर मानून घेव सर्वेस्परा हें फारीकपणाचें आनी वाखाणेचें बलिदान मानून घे आनी ताचे वरवीं आमी नितळ निर्मळ जावन तुका मानता तसली काळजां मना भेटूंक पाव म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं तुमची काळजां उबारात आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयवशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्व पदवीदारांनी सासणाच्या देवा सर्व कळ्यां सोडताय आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमची कुडीक आमी दोणवण दितना उगणाचें तूं बोड मोडटाय आमची मनां उंच उबारताय आनी क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं सुगूण वाडयताय आनी ताचें इनाम दिताय ताचे उद्देशी देवदूत तुजी मोहिमा वाखणटात पडवोन तुका नमस्कार करतात शोक्त्यो कडकडटात स्वर्ग आनी सर्गीच्यो पदव्यो आनी भक्तिवंत सेराफी संतोशान सांगाती आराधन करतात तांचे बरोबर आमचेय ताळे मेळून काल्तिकायेन आमी तुजी स्तुती गायता सर्वेस्परा रोजचो पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर देखून दोवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दाला पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत कोश्ट मरण सुसूंक आप कुशीन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तीच पुरुषण जातूच ताणें कास घेतली तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस घेयात आनी खातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत पातकांचे बोगसुणे मिरच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात बावार्थाचो गूट संवसाराच्या सर्वंडारा तुज्या खुर्सा आनी पुनोज्जोनपणा वरवीं तुवें आमची सोडवण केली आमची काकलूत कर देखून सर्वेस्परा सोमया जेजूच्या मोरणाच्या आनी पुनोशोनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स भेटयता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवास जावं क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतिकायेन मागता Sorvespera a che pritubincer vistalole tuje poviso bezogras kor. Lua bcha pap seba
फिलिपिनायरान सिमियो आमच्या बिस्पान सगळ्या येर्नेकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. तशेंच पुरो चोनपणाचो बोरवोसो धरून अंतरून गेल्यान त्या आमच्या भाव भयणांच्यो उगडास कर. आनी तुजे काकुतीन अंतरलेल्यांक सोमेस्तांक तुज्या मुखा मुळाचो प्रकाश पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची काकूत कर म्हूण आमी मागता. अशें बायगून मारिया माये देवाची माये सांगाती तिचो बायगून झुजे तिचो पोती बायगून दवरून आनी सोल काळी तुका मनवल्या ते सगल्या भोगतां बराबर शासनाची जिवितान आमकां वांटो दी आनी ताच्या सांगताक तुका वाखांडू आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगता आनी ताचे दय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सर्व पदवेदार बापा सर्वमान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासनाक आमच्या सोडवंडराच्या आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना सांगतान धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां आनी आमी पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडाराच्या जेजू शेण्याक बरभाशेन उतरेकतले आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आघातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्याचे जेजू तुवें तुज्या धर्म दुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं येदाय रासोड चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदाकाल तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक जेजू क्रिस्ताची शांती वांटुया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलयेच्या शोणाक आपयल्या ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण कुतोर मातुलोय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमिन्याचो आक्त. मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोडीत मांस रोगत मोज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सुरशिल्लो कोड सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Charismacie, to
उभी राहूया. प्रार्थूया. सर्वेस्परा सुर्गीच्या जिविताच्या देण्यान दादोशी जाल्या उपरांत आमी मागता ही जिणीत गुटाच्या रुपान आसा ते सासणाचें जिवीत सोडूंक आमकां आदाराचें जाव म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. बसूया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज केरीत भाशेन आमचे पासो ते नोवेन भेटले फादर जोफील डायस ताका आमी दिनवासता नुवें फिरगोजेन आपलो गोवळीक वावर तो कोत्ता आनी फादर तुजेर आनी तुज्या वावराचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता. तेच भाशेन आयची मिसाची मांडावळ करूंक आदार दितल्यांक जावं वाचपाक केलोल्यांक गायन केलोल्यांक आनी तुमा सोमेस्तांक आनी आमचे केरीत भाशेन IPG मेंबर्स तांकांय आमी सगल्यांक दिन वाचता. नोवेनाच्या मिसांचो वेळ सकाळी 7:15 वाजता, 9:15 वाजता, 6:15 वाजता आनी सांजेचें 6:15 वाजताचें मीस इंग्लीश भाशेन आसतलें. पोरबे दिसा मिसा हे भाशेन सकाळी 5:30 वाजता, 7 वाजता, 8:30 वाजता, 10:15 वाजता हे मीस केरीत भाशेन आमचो ऑक्झिलरी बिशप सिमियो फेर्नांडीस मुखेल येजमानपण चलयतले आनी सांजे 4 वाजता कोंकणी भाशेन मीस आनी सांजेचें 6:15 वाजता मीस इंग्लीश भाशेन जातलें. पेज दिवंक जायते भावा भयणांनी तांदूळ हाडून दिल्यात. तुमकां सगळ्यांक आमी दिनवासता. पोरबेचो देस्पेस करूंक जाणी आदार दिला तांकां आमी दिनवासता. तेच भाशेन ह्या रेतीराच्या घराक वो पोरबे कसलोय आदार दिवंक तुमी सोदतात जाल्यार ऑफिसांत तुमी दिवं येता. कोणाकय मिसां दिवपाक जाय पोत्तून ऑफिसांत तुमी तुमची मिसां बरोवंक जाता. आनीक आमच्या ऑफिसांत केरीत भाशेन रिलिजियस आर्टिकल्स कोर्साचे वाटेचे बूक जावं कोंकणी भाशेन इंग्लीश भाशेन वो दुसरी पुस्तकां विक्रेक आसा. कोणाक जाय ताणें घेवंक जाता. कॉरिडरांत आमचें कॅन्टीन आसा. कोणाकूय खावपाचे वो पिवपाचे वस्तू घेवपाक जाय जाल्यार तुमी विक्रेक घेवंक जाता. सगळीं बी रावया. सर्वीस बोर्ड तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार दिवपा पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. मिलाग्रीच्या कुर्साक मागणे सगळीं सांगतान करुया. पवित्र कुर्सा जेजूच्या कोश्टा मोरणाच्या पलंगा तुजे वयर जेजून सगळ्या मनशा कुळाचें तारण केलें आनी जोडले आमकां बोगसणे पातकाचे. देंवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडले आमकां देव जिवीत आनी केली आमकां देवाची भुरगीं. जेजू बरोबर दायची सासणाच्या सुखाची. कुर्सार मरून तूं मोगळा जेजू बापाक कालतो जालोय. आतां तूं आमकां सगल्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची. आपलो कुरीस घेवचो आनीक मोशे फाटल्यान येवचे. होय मोगळा जेजू नाकारता म्हाकाच. नाकारता सगल्यो म्हज्यो खोट्यो वोंडावण्यो. घेता म्हजो दिसपटो कुरीस आनी तुजे फाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनीक पाळटा ताची खोशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या कुर्साच्या आदारान फुडें सरता मोग करूंक म्हज्या बेल्याचो. अंतर करिनासतना सगळ्या म्हज्या बाबा भयणीचो. न्हूच म्हाका बरें करतल्यांचो पूण म्हाका कसलोच आदाव वो फायदो हाडिनासलेल्यांचो आनी केरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानाचो म्हाका वायट करतल्यांचो. हें सगळें करूंक जेजू सोडवंडारा म्हाका जाय तें सोंसचें पडटलें. सांडचें आनीक सोडचें पडटलें. हें सगळें म्हळ्यार तुजोच कुरीस मोकळा जेजू. हेंच तें तुज्या कुर्साचें देवसा. कुर्साचो नीज मोग म्हूण मानून घेता. पवित्रा कुर्सा तुजे वरवीं जेजून आदावाच्या पातकाचें बोड मोडलें आनी पातकाचेर आनी सर्व वायटाचेर जैत वेलें. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार.
म्हाका आदार दी हांवें पातकाचेर आनी सोर्व वायटाचेर झुजूंक आनी जैत व्हरूंक आनी सोंसणीकायेन तुजेर पातयेवन राव देवाचे कुशे पोरमुणे तुजे लागीं मागता तें मेळो पासून अशें सांग. शेवटाक आमी गीत गायतले हांव I-25 पेज नंबर 32 I-25. Vid korsa